आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्मक गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. प्रथम नमन गणपते, प्रथम नमन गणपते. नमस्ते आयकोगेन, हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्मक गोंय. कलात्मक गोंय भाग 24 नाट्यात्म नृत्य प्रकार. आयकबानो, विधींतल्यान लोकनाट्या कडेन वतना एक भोव म्हत्वाचो पावंडो आसा तो म्हळ्यार नाट्यात्म अशा विधी नृत्यांचो वा समूह नाचाचो. गोंयांत तशेंच भारतांत हेर कडेन एक नदर मारली जाल्यार ट्रायबल डान्सेस वा रिच्युअलिस्टीक डान्सीस जे वेगवेगळ्या जनजाती वा आदीम समूहां वतीन तांच्या वर्सुकी विधीचो एक भाग म्हणून खेळटात, तातूंत नाट्य हें आसाच. घटनांची एक वळेरी आसता, तांचे जिणेचें एक पडबिंब आमकां दिश्टी पडटा. ह्या नाट्यात्म अशा विधी नृत्यां वरवीं तशेंच प्रयोगक्षम अशा विधीं वरवीं आमकां म्हत्वाचें अशें बीज घटक मेळटात, जांचें आमी आयज पुरायपणान लोकनाट्य वा पारंपारीक नाट्य ह्या संकल्पने खाला वर्गीकरण करूंक शकतात. अशा नाट्यात्म विधी नृत्यांचो विचार आनी अभ्यास करप हें गरजेचें. आयकबानो, गोंयांत विधी नृत्यांचो जर चंवर पळोवचो आसा जाल्यार तो दोन मुखेल लोक उत्सवांनी आमकां पळोवपाक मेळटा: धालो आनी शिगमो. धालो बायलांचो जाल्यार शिगमो दादल्यांचो. इश्टानो, नाट्यात्म विधी, विधी नृत्य, नाच ही उतरां आमी जायते फावटी वापरतात, पूण हांचे मदीं फरक कसो करचो हे विशीं अधिक जाणून घेवया ज्येश्ठ अभ्यासक भौमानिस्त विनायक खेडेकार हांचे कडल्यान. शिगमो आनी धालो ह्या दोन उत्सवांच्यो प्रयोगजिवी कलांचे नदरेन जेन्ना आमी ह्या उत्सवा कडेन पळयतात, सदीच्या कापडान आमी खेळ खेळयलो अशे भशेन तो खेळ आनी खेळ भायर आयल्या खेळगडी अशें गोंयांत आसा. गोंयच्या एकूण सगळ्या प्रयोगजिवी कलांचेर एक तर शिगमो वो धालो धिल्लो हांचो पूर्णतः प्रभाव आसा. जेन्ना आमी गितांचो किंवा ताच्या एकूण आविश्करणाचो विचार करतात तेन्ना हेंय बी मतीन दवरूंक जाय की शिगम्यांत चड करून धोल तासो, जगांत कांसाळें ही जाका आमी रुद्रवाद्य म्हणटात ती आसतात. कांय कडांनी मागीर घुमट, शामेळ ही वाद्यां आसतात. पुणून आतां नाट्यात्म प्रकृतीचो जेन्ना विचार करतात तेन्ना धालोंतलें नाट्य जर पळयलें जायत जाल्यार पिंगळी येता तो. आमी पिंगळी घाटाचे, तांदूळ घाला भाताचे, खूट करता काय, पेटे चावी काडटा काय, म्हाका पयशे दिता काय. आतां हें सगळें ते अभिनयांतून दाखयता हें विशेश आसा. न्हवरो व्हंकल जी आसा काय ना, आगे बाये तुमचो न्हवरो कितलो जाणटो वो तुमची व्हंकल कितली काळी, अशे भशेची गितां थंय लग्न जाता आनी तें लग्न अभिनीत जाता. म्हणजे लग्न प्रत्यक्ष लागतात तातूंतल्यो बऱ्योचश्यो खबरी थंय येतात. पूण ताचे बरोबर मागीर तो आरवणो आनी दिवो शेकून दिवो हें सगळें नाट्यात्म आसा. ख्रिश्चन गावडे बायलांचे धालो तातूंत काण्णां खेळ आनी वर्या नाच अशे दोन आसात. वर्या नाच म्हणजे वरयो. वरी हें धान्य खूब पिकयताले एका तेंपार आमचो आदिवासी. तर तें वरी हें धान्य कणसां बसून वेगळें करपाचें, म्हणजे एक खूंट पुरिल्लो आनी ताचे भोंवती नाचत नाचत गितां गायत नाचप आनी नाचता नाचता पांयांची हालचाल अशे भशेन करप की कणसां पसून ते दाणे वेगळे जातले. तेच भशेन काण्णां खेळ
आता काण्णा खेळ हाका एक विधीचोय भाग आसा. तांच्या धालोंत रातच्यो धालो सोंपयता आसतना काण्णार पाय मारूंकूच जाय असो एक संकेत आसा की त्यो धालो जाल्यो ना जाल्यार इंत्रूज जायना दादल्यांचो. म्हणजे धालोचो आनी इंत्रुजाचोय परत संबंद आसा. गोंयच्या प्रयोगक्षम अशा कला प्रकारांचो विस्तार पळयल्यार एक गजाल आमकां कळटा की चडशा विधी नृत्यांचो जल्म दीर्घ प्रक्रियेंतल्यान जाल्लो आसल्यार पसून तांचें प्रकटीकरण धालो आनी शिगमो ह्या 2 लोकोत्सवांतल्यान व्हडा प्रमाणाचेर जालां. नामनेचे अभ्यासक आनी साहित्यीक डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय हांच्या मता प्रमाण समूह नृत्य वा आदीम नृत्य विधी नृत्य म्हणून सादर जावपी लोकनाट्यांची प्रदीर्घ अशी परंपरा खूब पुर्विल्ली आसा. दर एका नाट्यात्म विधी वरवीं सोबीत अशें लोकनृत्य रूपकार घेता. देखीक तालगडी, तोणया मेळ, गोफ, मोरुलो गोंयांत अशे थारावीक नाच प्रकार आसात जे नृत्य अधिक नाट्य अशा वर्गांत वा विभागांत आस्पावीत करूं येतात. मोरुलो, घोडेमोडणी, मुसळा खेळ, देखणी आनी वीरभद्र हे प्रकार ह्याच विधेय वर्गांतले. हांचे खाशेलेपण म्हळ्यार हातूंत नाट्यमयता आसाच, नाट्य प्रसंगूय आसात, पात्रांची येवजण आसा आनी घटनांचें वा एखाद्या घडणुकीचें प्रकटीकरण जाता. ह्या सगळ्या प्रयोगजिवी नाचांनी संवाद गितांतूच आसतात. ते गावनूच प्रकट जातात आनी अदीमदीं कोरस प्रतिक्रिया दिता जाका ड्रॅमॅटीक रिएक्शन्स म्हणूं येतात. इश्टानो, एका गजालीची दखल घेवचीच पडटली आनी ती म्हळ्यार लोकनाट्याचो वा आदीम नाट्याचो उगम आनी ताचें मुळावें रूप आमकां मेळटा तें विधी नृत्यांत आनी ताचे उपरांत समूह नृत्यांत. नाट्यात्म घटकांचो ह्या नृत्यांत आस्पाव तेन्नाच जालो जेन्ना समुदायाचो मुखेली आपल्या शरिराचो वापर करून समुदायाक जमातीक संबोधन करूंक लागलो. असे अस्तन पूर्व राजा एक पांडव राज करीबा, अस्तन पूर्व राजा एक पांडव राज करी. असे अस्तन पूर्व राजा एक पांडव राज करीबा, अस्तन पूर्व राजा एक पांडव राज करी. असे कळीच्या पायान पांडव गेले वनवासीबा. कांय अभ्यासकांचे मताप्रमाण आयज कांय नाट्यात्म नृत्य प्रकार आमकां दिश्टी पडटात जांचो जल्म हो विधी परसूय परंपरेंतल्या मागणे खातीर जाला. देखीक वीरभद्र, मुसळा खेळ तशेंच देखणी अशा कांय लोक नाचांचें दायज आमच्या कलात्म गोंयांत आसा जांचें वर्गीकरण नाट्यात्म नृत्य अशा विभागांत करूं येता. असे वर्साचो सादरे शिगमो खेळोया, गांवान गांव आमी घर मागोया. असे वर्साचो सादरे शिगमो खेळोया, गांवान गांव आमी घर मागोया. ए शाबय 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 शाबय. ऐकब्यानो, कलात्म गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. नाट्यात्म नृत्य प्रकार गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलां विशीं म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात फुडले सप्तकांत
हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान ही कार्यावळ कलात्मक गोंय. आणि ह्या कलात्मक गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्मक गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.